गोंया आमचे माणकुलें कोण संवसाराचे ट्युरिस्ट येता गोंयचे शीतळ वारें तांचे जिवाक साथी स्वासांव दिता गोंयच्यो त्यो प्रायो पळयतूच काळजांत अंदादोशी जाता गोंयची असली सुवात ना अशें सांगून परत वेता ट्युरिस्टां पासत गोंयकारांनी बरी सर्वीस दिवन बरो वावर केला गोंयकारांनी आपलो मोग तांकां दाखोवन ट्युरिस्टांक सदांच आदार दिला हॉटेलांतूं गांवांत रूम मारल्या ट्युरिस्टांक 5-6 तास दिला गोंयकार बरे काळजाचे हे पोवन एक ट्युरिस्ट पिसो जाला जिबेक तांचे उदक सुट्टा गोंयची जेवणां तांणी चाखोत्तू गोंयकारांक जेवण रांदून तोंड लागोन हें गोडमुतीन गोंया ट्युरिस्टांचे पासो हॉटेलां आसात वेता थंयसर गोंयची शीतकोळी दिल्या जेवण जेता पोटभर तशेंच ट्युरिस्टांक आदार दिता ते जावन आसात आमचे टॅक्सी कार ट्युरिस्टांची फामिली घेवन भोंवूंक आमचे टॅक्सी कारांक आसोनाता एक टॅक्सी कार ट्युरिस्टां पासून गोंयांत तांकां दाखोवन जाता हे पोरी रूम हॉटेलां ट्रान्सपोर्ट दिवन सांबाळलां तांणी गोवा शार गोंयचो लोक ट्युरिस्टांक आपलो सदांच तेंको दिता ते पासत एक ट्युरिस्ट परत गोंयां येता गोंयकार मोगाड काळजाचे मूग दुसऱ्याकूय ते सांगत येता जाणा जावं ट्युरिस्टां उदेशी गोंयचें नांव फामाद जाता ट्युरिस्टांक बरी सर्वीस दिवन आमचें जिवीत खुशाल सारुया सगल्यांनी फावो ते पयशे घेवन ट्युरिस्ट येता तांकां खुशाल करया गोंया बरें म्हूण ते संवसाराक सांगतले